अध्यायी 40 जुजे बंदिवानाच्या स्वप्नांचो अर्थ सांगता. थोड्या काळा उपरांत इजिप्तच्या रायाच्या पिवन परिचारकान आणि उंड्यागारान आपल्या धनिया इजिप्तच्या रायाक दुखयलो. फाराव्याक ह्या दोगां कारभाऱ्यांचो म्हणजे प्रधान पिवन परिचारकाचो आणि प्रधान उंड्यागाराचो राग आयलो. ताणें तांकां अंगरक्षकांच्या अध्यक्षाच्या घरा बंदेंत दवरले. जुजेई तेच बंदेंत आसलो. बंदीपालकान तांकां जुजेच्या ताब्यांत घाले. अशें थोडो काळ तांणी बंदेंत सारलो. एके राती बंदेंत आसलेल्या इजिप्तच्या रायाच्या पिवन परिचारकाक आनी उंड्यागाराक दोगांयकी स्वप्नां पडलीं. त्या स्वप्नांक वेगवेगळो अर्थ आसलो. सकाळीं जुजे तांचे लागीं येताना ते कंतिश्ट दिसतले. तेदना आपणासवे आपल्या धनियाच्या घरा बंदेंत आसलेल्या फाराव्याच्या कारभाऱ्यांक ताणें विचारलें, तुमी आज कित्याक इतले कंतिश्ट दिसतात? तांणी जाप दिली, आमकां स्वप्नां पडल्यांत आनी तांचो अर्थ सांगूंक हांगा कोणी ना. जुजेन तांकां म्हळें, स्वप्नांचो अर्थ दिवचो देवान. तुमचीं स्वप्नां कितें म्हूण म्हाका सांगा. पिवन परिचारक सांगी लागलो, म्हज्या स्वप्नांत म्हजे मुखार एक दाकांची वाल आसली. तिका 3 फांटे आसले. ती पालेतस तिचेर फुलां जालीं आनी दाखो पिकल्यो. फाराव्याचें कोप म्हज्या हातांत आसलें. हांवें दाखो घेवन कोपांत पिळ्ळ्यो आनी कोप फाराव्याच्या हातांत दिलें. जुजेन ताका म्हळें, ताचो अर्थ असो, 3 फांटे म्हळ्यार 3 दीस आनी 3 दिसांनी राय तुका सुटका दितलो आनी तुजें आदलें काम पाटी दितलो. आदले परी तूं फाराव्याक पिवन हातांत दितलोय, पूण तूं सुखान आसतना म्हजो उगडास दवर. उपकार करून म्हजे विशांत फाराव्याक सांग आनी हे बंदेंतलो हांव सुटासो कर. गुन्यांवाविणें हेब्रेवांच्या देशांतलो म्हाका धरून भायर हाडलो. त्या देशांती बंदेंत शिक्षा भोगूंक फावो जाल्लो अपराध हांवें करूंक ना. पिवन परिचारकाच्या स्वप्नाचो अर्थ ताच्या फायद्याक पडचे तसलो म्हूण समजतच उंड्यागारान जुजेक अशें सांगलें, म्हाका एक सोपान पडलें. हांव 3 दालयो म्हज्या माथ्यार वोवयतलों. वयले दालयेंत फाराव्या खातीर विविध खाणां आसलीं आनी सुकणीं येवन तीं खातलीं. जुजेन ताका जाप दिली, ताचो अर्थ असो, 3 दालयो म्हळ्यार 3 दीस आनी 3 दिसांनी राय तुका बंदेंतलो भायर हाडटलो आनी तुजें शीस कापतलो. उपरांत तुका एक खांब्याक उमकळयतलो आनी सुकणीं येवन तुजें मांस बोनसावन खातालीं. 3 दिसां उपरांत आपल्या जल्मा दिसा रायान आपल्या सर्व कारभाऱ्यांक जेवण दिलें. पिवन परिचारकाक आनी उंड्यागाराक बंदेंतले सुटोवन आपल्या कारभाऱ्यां मुखार उबे केले. ताणें पिवन परिचारकाक ताचें आदलें काम पाटी दिलें. रांदप्यांक ताणें खांब्याक उमकळावन जीवशी मारलो. हें सगळें जुजेन सांगलेले प्रमाणें घडलें. पूण पिवन परिचारकान जुजेचो उगडास दवरलो ना. ताका ताची विसर पडली.